नमस्कार इश्टानो. आज आम्ही मेळटले एक नामनेचो दोतोर घट्टनपाड जे दोळ्या स्पेशालिस्ट आणि आमकां हें सांगात की वक्ल आणि चुट्ट्यो हाजे रिलेशन आसत म्हणून आमी केन्ना स्वप्ना लेगीत चिंतले ना. पूण तुमकां हें कशें सुचलें? मुगेलो आजो पळय आशिल्लो तागेलो बापूय म्हळ्यार मुगे पणजो तो तागेली वया म्हळ्यार बरो जाणटो आशिल्लो तो चुट्टी चापतालो आनी तातूंतल्यान रोस घेतालो आनीक तागेली नदर इतली शार्प आशिल्ली की वयाच्या 98व्या वर्सा तो मेलो ताजे पयलीं तो प्रत्येक अक्षर बारीक अक्षर तो सारके वाचतालो. आनी म्हाका जेन्ना हांवें मुगेलें 1967 मुगेलें मेडिकल सर्जिकांव कंप्लीट केलें तेन्ना म्हाका मुखार त्या चुट्ट्याच्या हाजेर संशोधन करपा जाय आशिल्लें की म्हणून हांव कलकत्ता एक अशें आधुनीक आयुर्वेदीक इन्स्टिट्यूट आशिल्लें थंय हांवें एडमिशन घेतलें. थंय वचून मुगेलें एक सामकें डेडिकेटेड आधुनीक विज्ञानाचो वापर करून रसायनीक आयुर्वेदीक रसायनां घेवन तांकां तरेकवार चुट्ट्याचेर ताचे प्रयोग करून पळोवन खंयची वखलाची चुट्टी जावपाक खंयची चुट्टेची वखल जावपाक शकता ती चुट्टी आमी कुशीन काडून दवरून ताजो प्रयोग आमी थोड्या जनावरांचेर करपाक सुरवात केलो. मागीर माकडाचेर करपाक सुरवात केलो. मागीर आमी ते मनशाक दिवपाक लागले आनी आमकां असो रिस्पॉन्स मेळपाक लागलो की ज्या कोणाले नंबर पळय आशिल्ले तांगेले नंबर खूब जाणांले कमी जाले, थोडे जाणांले झिरोय जाले आनी तातूंतल्यान आमकां स्फूर्ती मेळ्ळी. तातूंतल्यान स्फूर्ती मेळून आमी ती प्रक्रिया किंवा ती सायन्स आसा पळय ती मुखार व्हेली. म्हणजे इन शॉर्ट आमच्यान अशें म्हणपा जाता आडसरां पियात आनी पानां दोळ्या लायात. अशें न्ही, आडसराचो हातूंत कांय संबंद ना. आमकां फक्त चुट्टी 25 ते 30 वर्सां भितर वयोमानाची चुडीत ताजी सिलेक्टेड चुट्टी प्रत्येक चुट्टाचे वखल जाता तशें करपा मेळटा तशें ना. तातूंतली एक चुट्टांतले आमकां 10 किंवा 11 मेळटात चुट्ट्यो. तातूंत 100 काय 150 चुट्टी आसतात पूण तातूंतले वेचून आमी 10 काय 11 चुट्टी काडटात आनी त्या चुट्ट्याचो पळय ही एक तरेची चुट्टी हाजेर मागीर आमी रासायनीक प्रक्रिया करतात. तर बाब चुट्टे कडेन कितें करपा लागल्या तुमी? ह्यो पळय चुट्ट्यो आसा न्ही ताजी थोड्यो 25-30 वर्सां जाल्ले पळय चुडीत आहा त्यो आमी वखल करपा खातीर वेचून घेतात. आतां खंयची चुट्टी घेवपाक शकना हांव. ही पळय ही चुट्टी हांव घेवपाक शकना, ही घेवपाक शकना, ही घेवपाक शकना पूण ही घेवपाक शकता हांव. हाजी म्हाका चुट्टेचो उपयोग म्हाका पळयतना कळटा कित्याक कारण हांवें ते 50 वर्सां ह्या हातूंत भितर हें केलां. ह्या चुट्टेचे म्हज्यान वखल करपा जातलें ही धर दाखयत तूं. ओके पूण पळय ह्या पळय प्रत्येक हाका म्हाका ते हे मॅग्निफायिंग ग्लासांतल्यान पळोवचें पडटा. थंय तुका भिंग लावन पळोवचें पडटा मागीर ते चुट्टी कापप. बरें स्पेशालिस्ट दोतोरा काम तर तुमकां दिसता तितली सोंपी न्ही. सादी दोळ्या दोतोरा कडेन जावपा ना. सुपर स्पेशालिस्ट दोतोर जाय पडलो दोळ्याचो. हातूंत ह्या प्रोफेशनाक म्हाका खूब खुशी भोगता की हांवें खूब लोकांच्या दोळ्याच्यो नदरो सुदारपाक पावलो. म्हाका एक म्हणपाचें आसा जशी विज्ञाना भितर शोध लागलो तो न्यूटन की एप्पला झाडां पोंदा पडली एप्पल तकलेर पडले आनी ताका गुरुत्वाकर्षण शोध लागलो खंय. तुमकां चुट्टेपणा शोध लागलो कसो लागलो? सांगलें मरे हांवें मगे आजू तो चुट्टेपण खातालो आनी तागे नदर काय ताका 98 वर्स म्हळ्यार तागेले वखल लायन आसतना तो त्यो वाचतालो. तुगेलो पेपर दवरता हांगा बसून वाचतालो. म्हाका प्रेरणा मेळ्ळी. थंय प्रेरणा घेवन तातूंत कितें तरी आसा चुट्टे भितर कितें तरी आहा तो चुट्टीक दाबडावन ताजो रोस पितालो. तातूंतल्यान मागीर हांव ते चुट्टी करून त्यो वखलाचे इतले व्हडले पावले. मुगेलें आयुश्य हांवें ह्या चुट्टे वखल करपाक घालें.
सो सबंद आयुष हातूंत मुगे घालून आतां पळय इतले हे जाल्ले आसुनी लोक एक फावटी चुट्टे वखल वापरपाक लागल्या, बाकीची वखलां वापरना. आनी हे वापरपाक सोंपें आनी खर्चान सवाय. हे सगळे तुम्ही सांगता ते ऐकून आमकां अजाप दिसता, पूण जनरल पब्लिकाक हो वखल घालून कितें बरो अनुभव बी आयला? खूब जाण आसा मरे. आज म्हगेलो कॅम्प आसा. आज पळय एक्वासील सोल्युशन कुडचड्यान म्हाका मुद्दाम आपयला. तांगेले सगळे लेबर आसा, तांकां कोणा सारकें दिश्टी पडना कितें जाता ते सगळे थंय तांगे कॅम्प करून तांकां सगळ्याक वखल म्हजे वतीन हांव तांकां वखल दितलो. म्हणजे आमच्यान म्हणपाक तुम्ही दोळ्याक कोकोनट ट्रीटमेंट दिता म्हणून? ना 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 चुट्टे वखल कोकोनट ट्री बरोबर, पूण कोकोनट लीफ ट्रीटमेंट दिवप म्हणपाक तुज्यान चुट्टे वखल ट्रीटमेंट म्हणटा ताका आमी. बरें, म्हाका आनी एक सांगात. आमचे जे पळय आमचे प्रेक्षक गोंया भायर बी असतात, पयस पयस असतात, ते तुमच्या कॅम्पा येवं शकनात, गोंया तुमकां मेळपाक येवं शकनात, तांकां खंय मेळटली चश्मा? आसता आमगेली लॅब आसा, आमगेली लॅब वेर्णा आसा, थंय वचून घेवपाक शकतात किंवा ते ऑनलायन बी ऑर्डर करपाक शकतात. ऑनलायन आमगे सायट आसा ती तांकां दिता, ती ऑर्डर करपाक शकतात. हे आता तुमचे संशोधन ऐकून, तुमचे इतले व्हडले काम ऐकून आमकां दिसता की तुम्ही खरोच एक व्हडलो शोध लायला, पाथ ब्रेकिंग इनोव्हेशन म्हणतात ताका. आणि तुमकां दिसता की आमी ना तुमचो नाल्ल दिवपाचो आनी तुमी आमकां चश्मा दिवपाचो. तरी तुमकां तुमची बरोबर भासाभास करून तुमची इंटरव्यू घेवन आमकां बरें दिसलें, आमचें ज्ञान वाडलें. तुमकां सगळ्यात चड देव बरें करूं. देव बरें करूं.